खात्याचें काम बिल नेमात आसा काय ना तें पळोवपाचें, बिलांक मंत्रीच जबाबदार। मायकलाच्या फंडा उपरांत कायदो मंत्र्याची रोहनाक जाप, तानावडे म्हणटा मायकलाक जाप विचारता। मायनिंग ब्लॉकांच्या वाठारांनी पडून आशिल्ले आनी इव्हेंटार करूंक नाशिल्ले मीन पावणेर काडूंक सुप्रीम कोर्टाचो गोंय सरकाराक बावटो। आनीक 3 मायन ब्लॉक ऑक्शनाक, उत्तर गोंयचो 1, दक्षिणेंतले 2 ब्लॉक ओणा, कुर्पे, सुलकर्णा, कोडले ब्लॉकांची ऑक्टोबरात पावणी, टेंडराक मुजत 24 सप्टेंबर। देमायज पावसान शेतकारांचे मोठे लुकसाण, शेतकी खात्याच्या सर्वे प्रमाण 3 कोटी 70 लाख लुकसाणी। संचालक म्हणटा शेतकी निधी वरवीं भरपाय शेतकारांच्या बँक खात्यात। गोंयांत वेटरनरी डिग्री कोर्स अंदूसावन सुरू करपाची तयारी, सप्टेंबर मेरेन भारतीय वेटरनरी कावन्सिलान परवानगी दिल्यार ऑक्टोबरा सावन ऍडमिशनां सुरू, मुख्यमंत्री उलयला। गोवा डेअरीक नवो मिल्क प्लांट घालपाचो यत्न, नव्या प्रशासकाच्या नेमणुके उपरांत गोवा डेअरी फायद्यांत, शेअर होल्डर आनी कामगार खंय खोशी, मुख्यमंत्री उलयला। आता आयडीसीतूय बेकायदेशीर चिरेखणी, लाटम बार्शे वसणुकेत बेकायदेशीर चिरेखणीचेर खण खात्याची धाड, मागना जप्त, प्रकरण पुलिसेत, आमदार म्हणटा कायदेशीर करात। आनी धारबानोड्या प्रतापनगरात बेकायदेशीर दोंगर कापतल्या 8 जिल्लोधिकाऱ्याची ऍक्शन, कसलेच परवाने नासतना दोंगर कापून 13 घरां उबी, सरपंच म्हणटा पंचायतीक खबरूच ना।